नमस्कार। आज हम ह्या व्हिडिओत दुध्यावाले रांदे करता घेता। ही दुध्यावाल हातू भितर जून पाना तरणी पाना वट्टू नमुने पान असत। आम्ही हे तरणी आशिल्ली पान मात्र घेवका, अशी जून आशिल्ली कलर चेंज आशिल्ली पान घेवच्या ना। आणि ह्या पानाची देठ भी यूज करका। तर्ण पानाची देठ मात्र यूज करका, मधले देठ यूज करच्या ना। एक पडतो कोडू उरचे चान्स उरता। हांगा तरणी देठ घेतला आणि पान थोडी कमी घेतला। आता सगळे बरे धुवून बारीक चिंदून घेव्या। हाची देठ लांब लांब दवरला आणि पान बारीक चिंदून घेतला। ह्या दुधावालीत एक अर्ध पेल उदक घान सुमार 5 मिनिट शिजवून घेतला। हांगा सुमार अर्ध दुध्या तुकडो घेतला। हो तुकडो सुमार 1 kg असा। दुध्या साल काढ ताचे मोठे मोठे तुकडे कापून घेवका। हांगा हांव एक नवल कोण साल काढ मोठे मोठे तुकडे करून घाला। हाजी वाट्याचे एक लहान मुळू बी घाला जाता आणि कंप्लीट ऑप्शनल। रांदेक टेस्ट बरी येत म्हणा हे घाला। नवल कोस मुलंगी घालणे जाल्या बी जाता। आता ह्या फोडेत सुमार एक पेलभर उदक आणि फोडेक लागता तितले मीठ घाल आम्ही शिजोवचे दवन घेव्या। दुध्या वाल आणि दुधी शिजच्याक एक टाइम घेता, तश म्हणून दोन्ही एकाकडे शिजवून घेतल्या बी जाता। दुधी शिजतपर्यंत मसाला वाटून घेव्या। मसाला वाटच्या जाय 1 वळ्या सोय, 5-6 बेडगी मिरसांग, सुमार 10 सुकी तेपळा फ्रेश उरल्यार एक 5-6 घेतल्या पुरो। आता हांगा सोय आणि मिरसांग हांव एक मिक्सर आयदना काण घेतला। थोडोसो हळदी पिठो आणि सुकील तेपळ हे बी मिक्सर आयदना घालका। लागते तितले उदक घान गंध मसाला वाटून घेवका। दुध्या फोडी सुमार 70 to 80% शिजल्या पुरो। मसाल्या बरोबर ते थोडे आनी शिजतले। दुधी समा शिजला, हातूच शिजवून दवरिल्ले दुध्या वाल घाल्या। ही अर्ध वाटी तोरी डाळ 1 सिटी कान शिजवून घेतली, हे बी हातू घालते रसा। आता वाटील मसाला घाल्या। मिक्सर धुईल उदक बी हातू घान घेता। हांतू आनी थोडे उदक लागतले। दुधी शिजतेर गेल तशी ते रांदे दाट जातेर वता, तश म्हण थोडी पातळ दवरल्यार रांदे मागीर निवता दाट जाता। दुध्या रांदेक थोडी गोड घालका। आमकां कितले गोडसाण जाय म्हण पळोवन गोड घान घेवका। एक दुधी गोड उरतात तेन्ना गोड घालून जाल्यार बी जाता। ही रांदे दाट जाला आणि थोडे उदकान पातळ करून घेव्या। दुधी शिजयतना मीठ घाल्ले। आता रांदेक जाय जाल्यार आनी वयल्यान थोडे मीठ घान घेवका। सुमार 10-15 मिनिट भिंडा सॉल उदका भितर भिजोवन दवरिली, हे बी हांगा घान घेता। आता हाकीक बरो गजगज येवचे दिव्या। आमगेल दुध्या वाली रांदे रेडी। दुध्या वाल ना जाल्यार बी खाली दुधी कानी रांदे केल्या जाता। हातू भितर दाळे वाट्याचे वटाण शिजवून घाल्या बी जाता। ही दुध्या वाली रांदे तुम्ही बी ट्राय करा। कशी लागली म्हणून आमकां कमेंट करून कळया। आमगेल व्हिडिओ आवडल्यार लाईक शेअर करा आणि आमगे टीम सॅफ्रॉन चॅनल सबस्क्राईब करा। धन्यवाद।